आज जे मीटिंग आम्ही दौरल्या ती भरपूर कामं आम्ही जवळजवळ 390 कोटीची कामं आता आम्ही वर्कआउटकडे दिल्या. ओके. त्याशिवाय पहिलीची तितलीच कामं डिपार्टमेंटाची चालू आसा आणि त्या खातीर सुसूत्रता निर्माण जावपाक म्हणजे जी कामां बरी जावपाक जाय मटेरियल बरें वापरपाक जाय CPWD मॅन्युअला प्रमाणे कामां जावपाक जाय फॉर्म 8 अलॉंग वीथ एग्रीमेंट ज्या तरेन आसा त्या प्रमाणे सगळ्यो गोश्टी मुखार वचपाक जाय हें सगळें थारोवपा खातीर आजची मिटींग आसा आनी त्या मिटींगेक फक्त एग्जिक्युटीव इंजिनियर एसिस्टंट इंजिनियर सुप्रिंटेंडिंग इंजिनियर आनी चीफ इंजिनियर आशिल्ले आनी तांकां आजची ही मिटींग कंपलसरी आशिल्ली कारण डिपार्टमेंट जर नंबर 1 जातलो जाल्यार ह्या लोकांनी मन पसून डिपार्टमेंटांत काम करपाक जाय आनी रुल्स अँड रेगुलेशन्स इन्क्लुडींग CVC गायडलायन अँड बिजनस रुल्स हें धरून जर काम केलें जाल्यार गोश्टी मुखार बऱ्यो वतल्यो अशें सांगपाक आनी त्या तरेन मुखार तयारी करपा खातीर आज आमी ही मिटींग आनी प्रत्येकाच्या मनांतले विचार हेच्या फुडें आमी आयकतले कोणी कोणी कितें केलें हेंय आमी पळोवपाक सुप्रिंटेंडिंग इंजिनियर धाडटले आनी त्या नंतर जें काम खरेंच बरें करता तांकां एप्रिसिएशनूय दितले. सर मेन कसलीं कामां तुमी घेतल्या घेवपाचीं आसा? सगळीं टोटल कामां जीं कितें चल्ल्या आज हय अंडरग्रावंड केबलींग आसूं सबस्टेशन्स आसूं नवे ट्रान्सफॉर्मर बसोवपाचे आसूं ज्यो लोकांक त्रास जाता त्यो पोल्स काडपाचे आसूं बाकीच्यो वायरी ज्यो लोमकाटा त्यो सारक्यो करपाच्यो आसूं हे सगळे तरेची कामां कशी करप फास्ट कशी जातली जो इंजिनियर राती जर काम आसा जाल्यार आमचो इंजिनियर थंय आसपाक जाय जी कंडिशनां कॉन्ट्रेक्टान आसा ती इम्प्लिमेंट जाता काय ना हें सगळें पळोवपा खातीर हे सगळे मिटींगां. सर आनी एक विशय आसा की मेजर पयलींचे जे मेटल पोल्स आसा ते खूब कडेन पडपाक पावले स्पेशली ओल्ड गोवा रोडाक खबर आसा आनी त्या खातीरूच ही मिटींग आसा. मिटींग ही इम्प्लिमेंटेशन ऑफ वर्क इन इच कॉन्स्टिट्युएंस. सर तुम्ही म्हणल्या 300 कोटी उरल्या ती कामां चालू आसा हांव सांगू शकना आनी 390 कोटीची नवी कामां आमी केल्या. सो कोण काम करना तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलो त्या खातीरूच ही मिटींग आसा सगळ्यो गोश्टी एज पर एग्रीमेंट करपाच्यो आनी त्या नंतर वचपाचें. सो नंबर 1 जावपाक सगळ्यांनी काम करपाचें ना जाल्यार एक्शन घेतलें नंबर 1 डिपार्टमेंट जर बरो जातलो जाल्यार एक गोश्ट आसपाक जाय सगळें काम जें चल्लां तें ISI स्पेसिफिकेशनचें मटेरियल आसपाक जाय त्या नंतर जे एग्रीमेंट आनी लॉज आसा ते इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी टॅक्निकल स्टाफ सायटीर प्रेजंट आसपाक जाय.